उदय पेडणेकर काणकोणच्यान आयिल्लो आसा. मागे चेड्यान न्याय मेळपा जाय म्हणून आयिल्लो कुस्ती गांवांत. आनी पयलीं आयिल्लो तेन्ना कितें जालें, मदीं आमी तारा केरकर मेळ्ळी. तारा केरकरान आमकां काणकोण या म्हणून सांगलें. काणकोण आपूण सकाळी येता म्हणून सांगलें दिसा थंय गेल्लो. थंय वयतकीर तेणी सगळें तेंचे वाटेन आपूण उलोवन दाखोवपाक लागले. तेमी तुमकां हांगा एक रिपोर्टरा आमी नांव घेतलें. ते नांव घेतले कारणान तेणी म्हणून 10 लाखां तुजेर केस घातलो म्हणून सांगून तेणी म्हाका. आनी तेजे नंतर आनी एक तेजे बापायन तुजेर केस घातलो, तेजे प्रॉपर्टी जावन तुमी झगडटा म्हण. आतां तूं कितें करता काय म्हणपाक लागली. तो म्हणटा 10 लाखां केस घालता, तूं 10 लाख फारीक करता काय म्हणपाक लागली. आनी तो म्हणटा बापायन केस घातल्या, तुमी कितें करता, तुमी केस फाटी घे ना जाल्यार एक फाटी घेवपाचो चान्स आसा म्हणून सांगला. आमी मागीर भिवन केस फाटी घेता म्हणून सांगली. आनी मागीर थंय आमकां मागीर फाटी घेता म्हणून तेणी बरोवन दिला. कित्याक आनी तेमच्यान बरोवन दिला आमकां. आतां आसा आनी पोलिसान बी बरोवन दिला. आमचे कडेन ते लेटर आसा. ते लेटर घेवन आमी आयली मागीर घरा. भाऊ आमकां मरे मातसो इशू परत सांग. तुमचो ते मातसो परत एक फावटी सांग. चेड्याचें कितें जालें म्हूण सांगलें आतां. मागे चेड्याक सुसायड केल्लें तेणी. सुसायड करता आसतना तेणी नोट बरोवन दवरलेले. ते नोट तेजे चेडवाच्या नांवान बरोवन दवरले. चेडवाच्या नांवार चेडवा मुर्गा सुनील पैंगीणकर. हेका लागून तेणी हें केलां, तेंका धमकी दिला. आनी कोणाक सोडना म्हणून सांगलें तेणी. अशें म्हणून तेणी धमकी दिल्ली. आनी तेंचें नांव आसा आनी ते रिपोर्ट हें बरोवन नोट बरोवन दवरलो आसा. आनी ओरिजिनल नोट आसा तो चेड्यान बरयल्लो तो पोलीस स्टेशनार आसा. तेमी पोलिसान व्हेल्लो. आमचे कडेन ओरिजिनल ना, बेश्टो डुप्लिकेट आसा. काही फाटी गे कोणी सांगलें ते आमी गेले तेन्ना तारा केरकर थंय पावले. आनी तारा केरकर आमी हिंगा आझाद मैदानाचेर येयले तेन्ना आयले तेन्ना आमकां म्हणपाक लागले तुमकां हिंगा कोणी आपयला, आपल्या नंबर तुमी कोणा कडेन घेवप न्ही आसलें, आपूण सॉल्व करता आसलें काणकोण अशें म्हणपाक लागले. आनी हिंच्यान PIA फोन केलो आनी PIAन तें केस जालें. आनी मागीर ते म्हणपाक लागले तेगे तें कितें आहा तें आपल्या हेजेर हें करनाका, वायरल करनाका. आपूण तेतून येना, तेमगे तें कितें सायन मारला आनी सगळें हें करून येयला आनी त्या भानगडे तुमी पडनाका म्हण. आनी एक रिपोर्टर कॅथलीक बायल येयल्ली तिकाय बी सांगलें तुवें बी घेयनाका आनी इतल्यार बंद करा म्हण. कोणें सांगलें? ते तारा केरकरान सांगलें रिपोर्टराक. हय अशें म्हणून. आनी तुमी कितें केस फाटल्यान घेतले आतां? आमी फाटल्यान म्हळ्यार तेमी फाटल्यान घेतलें ना, फक्त कितें तेमी आमकां थंय मातशें भिवयलें. म्हळ्यार रिपोर्टरान नांव घेतलें म्हण तेणी कितें 10 लाखाची हें केलां. आनी नांव घेतलें आमी एक रिपोर्टराचें नांव घेतलें मागे चेड्या आमगे काणकोणचो तो. पूण ते पयली पाटी घेतलेलें. पूण आतां तेजें नांव कित्याक घेतलेलें? तेजें नांव कितें तरी घेतलेलें. त्या नांवा लागून तेमी तें लफडे केलें. ना नांव घेतलेलें कित्याक तेमी तेजें नांव घेतलें. आमी चेड्याक मान आमी गळा काडलो म्हण तो म्हणटा म्हण अशें म्हण रिपोर्टरान हें सांगलें आमकां. पोलीस स्टेशनार कोणाक सांगलें, त्या मनशान आमकां सांगलें. मागीर आमी येवन थंय आमी सांगलें. म्हणटरे तेणी आपली नांव हिंगा आमकां नांव सांग म्हणलें. म्हणटरी आमी नांव सांगलें. म्हण तेणी तें नांव हें करतरे आमकां आमचेर 10 लाखाची केस हें केली. 10 लाखाची केस तुमचेर केली रिपोर्टरान? हय, ही अशी कोणी जाली तारा केरकरान जालां आमकां. कोणीच सांगलें ना, फक्त तारा केरकर. हें सगळें सांगता तारा केरकर, कोणीच सांगलें ना आमकां. मागीर तुमी भियोन केस फाटल्यान घेतली? मागीर आमी कितें करतलीं अशें मागीर आमी दोगांच गो बायलां आनी आमकां उलो कशें. आनी आयज कित्याक येयले आतां तुमी? आज आमी हेका लागून आयिल्लीं कित्याक आमगे तेमी रिपोर्ट बरोवन दिला आमकां दोगांनी, पोलिसांनी आनी चेडवान. ते हेजी ना, आमची न्याय करून बरयल्लो आहा. तेका लागून हें मुखार सारकी न्ही अशें म्हणून आमी आतां हें येयल्ली परत येयल्ली. तुमची फाटी पयली गेल्ली ती फाटी घेतली? ना फाटी कांय घेवंक ना. तेमी आमकां फक्त बरोवन दिला. बरोवन दिल्लें केस फाटी. कित्याक म्हागे चेडो असो करून जाला पूण कितें तेजी कांयच न्याय केलो ना, अजुनूय न्याय ना. पूण चेडवा वाटेन न्याय दिता पूण आमचे वाटेन न्याय ना अशें जाल्लें आहा. तुमकां आतां ती न्याय जाय तिजी सुसायड नोटार कितें आहा तेजेर? हय कशें जालां तें आमकां न्याय जाय. कित्याक आमकां पॉलिटिक्सान अशें तरेन केलो. मागे चेड्याक कसली धमकी दिली, आज तेका दिली, फाल्यां आमकां दितले. मागे चेडो असो भिवपी न्ही, केन्ना भिवपी न्ही मागे चेडो. इतलो मागे भांगर भुरगो केन्ना अशें करून आमकां अन्न वचना सर, खरें अन्न वचना असो आसा. मागे हो जेवण करून म्हाका घालता. म्हाज्या घरा कडेन भितर वचपा जायना, कामां वयता. खरें कामां वयता पूण काम करूं सुद्दां मन येना सर. म्हागे एकटो भुरगो, तुमकां दिसतलें हांव रडोन सांगता. म्हागे एक भुरगो 28 वर्सांचो आनी म्हाका पोसतालो सर. म्हाका कोण ना सर, आतां कोणाचो ना. बरो ना जाल्यार तेगे चेड्यान व्हेला पळय.
कोण ना सर आमकां कसलो आदार ना इतलो गळपास केलो कितले केले इतले रिपोर्टर एक दिसा ताका पेपरार घाल्याचो आनी कितें केन्ना ना सर. पुलिसान कितें म्हणलें तर आतां? पुलिसान आमकां सद्याक कांय सांगली ना फक्त तारा केरकरान येवन आमकां हें केलां आनी तेतूंतल्यान मोकळें केलां. जाल्यार तारा केरकराचें तेजे सायड घेता तेमचे वाटेन आसतें तेमचे वाटेन आसा म्हणून म्हाका तेणी तशें केलें न्ही नाजाल्यार आतां हांव म्हाजे वाटेन आसलें तें हांव हिंगा आयिल्लें तें म्हाका हिंगा मेळिल्लें तेणी म्हाजे वाटेन रावप आसलें तेणी थंय वचोन हांव वयचे पयलीं भितर वचोन सारकें त्या भाशेन केलें. मागीर तेणी म्हाका मातसो भायर चल म्हणपा लागलें भायर चल म्हणलें भायर वयचे पयलीं म्हाका आमकां कितें तरी आन्सर केलो म्हणल्यार आमगे केस रजिस्टर आजुनूय कित्याक जालें ना अशें म्हणटरें एक कांय आयकून घेतलें ना. मागीर हांवें कितें म्हणलें बाबा म्हणलें आमी उठून या हें गोलमाल करपाक हाडलां आमकां हें सारकें न्ही अशें. मागीर म्हागे घोवान ताका उतर कितें दिलें तूं इतले पयसल्यान खर्च करून तूं कित्याक आयलें कितें करपा आयला म्हणून म्हागे घोवान ताका दिलें कोणाक तारा केरकराक हांवें म्हणलेलें तें कित्याक तूं तेमचे वाटेन सगळें उलोवन दाखयता सगळें त्या सायडीन उलोवन दाखयता आमकां न्याय दिवपा आयलो नासलें ना तूं तशें पूण हांवें उलोवन दाखयलें ताका. ती म्हणपा लागली तूं कितें करता तुजेर आतां दोन केस आसात म्हणपा लागली ती आतां तो तुजेर 10 लाखाची केस घालता आतां तूं कितें करता हें तर फुडें घेतल्यार तो ते 10 लाखाची केस घालता म्हणटात अशें म्हण तेणें सांगलें म्हाका. आनी तेजे बापायन आनी एक केस घातला म्हणल्यार तेमच्या जाग्यार आमी झगडटा आमी केन्ना झगडना तेगे जाग्यार आमकां मागे चेडो भायर पडलो तेन्ना आमकां पयशे दिता म्हूण सांगलें तेणी आमकां पयशे नाका म्हणून सांगलें आमकां पयशाचेर आमी भुरग्यां लानावड केलें ना आनी पॉलिटिक्साच्या हेजेर हांवें भुरग्यां लानावड केलें ना सर. हांव लोकांक खूब मूत भरून हांव हें करतालें. रमेश तवडकर आसा सभापतीन रमेश तवडकर आहा तेजे दारांतल्यान कामां वयतालें तें खबर आसतली हांव मिना कोण तें लुसी आंटीगेर काम करतालें राज सिंगागेर काम करतालें प्रदीप सिंगागेर काम करतालें खूब मूत भरून हांवें म्हाज्या भुरग्यां लानावड केलो सर खूब मूत भरून लानावड आतां पळोवपाक गेलें चेडवान मागीर चेड्यान सामको उडयलो चेड्यान सामको उडयलो मागीर भायर आसली कडच्यान आपूण आनी उडयलो. तुमकां आतां कितें जाय केल्लें कितें जाय पुलिसी कडच्यान आमकां आतां न्याय जाय आमकां न्याय जाय. भुरगो कोणी गेलो धमकी आनी दिली? तेमी धमकी दिली चेड्यान सांगलां आनी लेटरार बरयलें नोट बरयली नोटाचेर बी आसा धमकी दिला म्हणजे पॉलिटिक्स पार्टीची काम करता चेडो कुवेट आसलो पयलो कुवेट आसलो कुवेटच्यान येवन परत तेमी 2 म्हयन्यान परत हाडलो तो गेल्लो 2 म्हयने रावन परत 2 महिन्या भितर तेका परतून हाडलें गव्हर्नमेंट जॉब दिता म्हूण सांगून गव्हर्नमेंट जॉब परतून दिला हाडला. आनी फटींग त्या चेडवान हाडला मुलगा पयलीं त्या चेडवान हाडला लग्न जालो ना कुवेट आसलो लग्न जावचो लास्ट टायम तुमी म्हणल्यार तुमकां FIR बा मेळोंक नासले तुमकां FIR आतां मेवल्या ना अजून मेळ्ळी ना. अजून तुमी पुलीस स्टेशनार गेले लास्ट टायम न्हू पयर गेल्ली तें थंय कितें जालें मागीर हेच गडबड काडून सगळं घुसपागो नको सगळें हें पुलिसान करून तेन्ना म्हणलेलें तुमी FIR जाल्यार FIR दिता म्हणून हय. सांगलें मागीर ही गडबड चल्ली मागीर ते FIR नांव काडना हें बरोवन हाडलें पुलिस स्टेशनार बरोवन हाडलें लेटर बरोवन हाडलें करून हाडली मागीर ती लेटर दिली तें चेडवाले आनी हे पळय आमकां चेडवान बरयलां आनी हेजेर तारा आमकां इंग्लीश कळना. तेणी कितें बरयलें तो आपलो फ्रेंड म्हणून ते रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा तेणी बॉय फ्रेंड म्हणून कितें बरें आमकां इंग्लीश वाचपा येना तूं इंग्लीश वाचून नंतर कितें हे आमकां बरोवन दिलां आमकां कांय कळना आनी हे सिग्नेचर हे पळय तुमकां कळना म्हणजे कितें इंग्लिशीन बरयलां म्हणून तुमकां आमकां इंग्लीश बरयलें आमकां कळना उलोवपाक कळना बरोवपाक बी आनी सांगितलें बी तेमकां आमकां तेन्ना आमगे तकली सामकी वाचून रिपोर्टर जावन वाचून सांगचें रॉंग बरोवन दिलें तेणें आमकां आनी हे रॉंग बरयला पण तेतून ते स्टॅम्प बी काय ना स्टॅम्प बीन कांयच ना बेश्टी आनी बरोवन हे दिलें दोनी दिला हे न्ही मजबूत म्हणटा तारा केरकरान कितें सांगलें ह्यो तुमी दोनी वर्सांनी चेडवांनी कोणा दाखयनाका भितर दवरा म्हणून भितर घाल दवरा म्हणून आनी ते आमचे वटेन पुलिसान बरयलें आमकां कळ्ळें म्हणटकीर पुलिसान बरयलें कोणा दाखयनाका म्हणपा लागले काराची सायन खूब लोकां सायन पूण तुमकां कितें खबर ना हेजेर कितें बरयलां म्हणून तुमकां खबर ना आमकां वाचून सांगलें तेणी आमी तुमचे बद्दल कितें वाचून सांगलें तें सांग तुका कितें खबर आहा तुमचे कडेन आमी इंटरव्यू जायना म्हणून अशें तेणी सांगून तोंडान सांगलें तें म्हाका इतलें खबर आसा. ते बरयला तो आनी हेजेर सगळें आमचे वटेन आमी सगळें मुद्दाम केला अशें म्हणून बरयलां आनी तो फ्रेंड आसलो अशें म्हणून तेंचे वटेन बरयलां हांवें ते कोण कोणाक धाडून दिलें मागीर तेमी आमकां सांगलें वाचून अशें रे अशें बरें कोणाचेर डावट आहा तेका मारलो कोणाचेर डावट आमकां फक्त चेडवो आनी बापूय आमकां लोक लागना तेमी धमकी दिवन मागीर चेडो गेलो मागीर चेडो टॉयलेटीन गेल्या पासून बेबके भिवपा भुरगो आज असली इतली मोटी केली ते आमी खूब कितें धमकी कित्याक दिली ती आमकां लग्न खबर जायना ना लग्न तेर बी जालो सगळें जालें मागीर पसून धमकी आमकां खबर ना कित्याक तेका कामाक थिंजान हाडलें तेणी भायरसान तेन्ना मागीर कितें जालें तें आमकां खबर ना सुसायड नोटार कितें बरयलेलें सोसायटी नोटाचेर तें बरयलां की पॉलिटिक्स पार्टी आनी ती आमकां
चार पार्टी मला मम्मी आणि डॅडी किल करतले हय ते आमचे म्हणून इंग्लिश बरे कळना लोकांना सांगले मम्मी आणि डॅडी किल करता आणि आम्ही धमकी दिली गो महामंडळ आणि सांगत ना आमकां काबार करता म्हणून सांगलें म्हणून आमकां दवरपाचेच ना ते कोण काबर करता चेडवान म्हणून आमकां दवरपाचेच ना चेडो आणि बापू चेडो आलो आणि ते आमकां कित्याक जालें तेमगेलें आमगे प्लॉटार न्ही चेड्या नांवार करपा लागला थंय बिल्डींग काडपा लागलें ते काडून दिना म्हणून थंयच्यान स्टार्ट तेंचो वाद ते मेन ते सांगूना हय हेच मेन ते मेन ते चेडवा बापायन बिल्डींग काडटा म्हणून चेड्या नांवार जागो कर म्हणून सांगता आमी केन्ना नाका म्हणून सांगलें आमकां बिल्डींग नाका काय ना आमकां आसा तो पुरो म्हणून सांगलें मागीर थंयच्यान हेमगे एक एक स्टार्ट जालें आणि पयर मागीर आझाद मैदानाचेर येवन हें पळय त्या जाग्या लागून मी उलयल्लें तेन्ना तेणी आमचेर फूल केशी घातला आमी तेजे कडेन झगडटा म्हणून जाग्या लागून की डावरीचे कितें येयलेले हा? डावरीचे बा कितें येयलेले इशू डावरी दोत बा घेवपाक अशें कितें येयलेले इशू ना ना नोट बरयल्लो मातशें वाचून सांगला आतां सर हो चेड्यान नोट बरयलो तुमकां आतां कोणा कडेन अपील आसा आयज तुमी आमकां तुमी गोंयभर लोक पळयतात तुमकां कोणाचेर अपील आसा कोणाक कितें विचारूंक सोदता तुमी आमी आमच्या चेड्या लागून आमकां ही धमकी दिला ती धमकी लागून आमकां फाल्यां मागीर चेडूं आसा आमकां हो प्रॉब्लेम जावं ना हे पॉलिटिक्स जाय ते म्हागे भुरग्यांक ल्हानावड केलें ना म्हाका इतले कोणी धमकी दिला आनी खंयचो पॉलिटिक्स हे बापायन आनी चेडवान म्हाका दाखोवपाक जाय आनी म्हागे ही केस रजिस्टर करनाका 4 पाटी भितरली रजिस्टर केलें ना बरें फुडें खंय वयतली तुमी आतां पुलीस तुमची आयकना जाल्यार तेजे वयर आनी तुमी खंय वचपाचें तुमी चिंतला बी DGP बा मेवला तुमी मिडिया सकयल तेजे वयर वचपा खातीर आनी आतां तुमी मिडिया फुडें आयले वयतले आमी खंय वयतले तुमी कोर्टान वयतले या हायर ऑथॉरिटी कडेन वयतले पुलिसाचे आमकां न्याय मेळपा खातीर फुडें वचपाकूच जाय कोर्टान वयतले बरें जालें थँक्यू